आमच्या मोगाळ असर्यांगार सांत अंतोनीचे पवित्र रेलेकेची वा जिबेची दाबाची परब या 2025 जुबल्यावाच्या वर्साच्या फेब्रुवारी 15 सोनवारा कुंदापुरांतल्या लोका आकर्षक केरेकट्टे सांत अंतोनीच्या पुणशतांत व्हडा संभ्रमान आचरण करता। फेस्ता दिसा सकाळी 10:30 वरार उडुपी दिएसीसीचो बिस्प अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो कोंकणी भाशेंत मीस भेटयतलो आनी सांजेर 4 वरार शिवमोग्गा दिएसीसीचो विगार जेराल भोव मनादीक मोन्सेंजर स्टॅनी डिसोजा कन्नड भाशेंत येवकरिस्ताचे आराधन सोलोन व्हरून मीस भेटयतलो। त्या दिसा सर्वांक दोनपाराच्या जेवणाची मांडावळ आसतली। येया जुबलेवाच्या या वर्सा पुणशताची भेट करा आणि देवाची भरपूर कृपे आशीर्वादां जोडून घेया। तुमचो मोगाळ पुणशताचो रेक्टर बाप सुनील वेगस। सांगाता जमल्या बापा तुझे समोर आठवच्या उपकार धांवडोवन आमचो छिणये आमकां कृपेन केलाय सत्कार। पवित्रांत तुझे भुरगे जाल्या पवित्रात्म्याच्या देण्यान भरल्या पवित्र सभेचे सांदे जाल्या पवित्र जावच्या तुझे लागीं सरल्या। सांगाता जमल्या बापा तुझे समोर आठवच्या उपकार धांवडोवन आमचो छिणये आमकां कृपेन केलाय सत्कार। सांगाता जमल्या बापा तुझे समोर आठवच्या उपकार धांवडोवन आमचो छिणये आमकां कृपेन केलाय सत्कार। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं। मोगाळ भावान आनी भयणींनो, देवाच्या राजाचे सांदे जावंक आनी तेय देवाच्या राजांत देवाची आवय भाव आनी भयणी जावन जियोंक आमकां आपोवणें आसा। मुरी जावन आसा एक आदर्श जी केवल जेजूक जल्म दिल्ल्या खातीर देवाच्या राजाचें सांदेपण तिणें आपणायिल्लें न्हय, बदलाक देवान आशेवचें बरी देवाची कुशी कर्ण देवाच्या राजाचें सांदेपण चड अर्थाभरीत रितीन तिणें तिचें कर्ण घेतलें। आयच्या दिसा तिची देख घेवंक देवाचें उतर आमकां आपयता आनी तिचे बरी आमी ह्या देवाच्या राजाचे सांदे जावंक आमकां उलो दिता। सांत अंतोन ह्या पोंतळाचो पात्रोन ह्याच खातीर देवाच्या राजाचो सांदो जालो। वय ताच्या जिवितान देवाची कुशी ताणें पाळली। ग्रेस्काये फाटल्यान वचोंक ना, संवसारा फाटल्यान तो वचोंक ना, बदलाक ताची त्या ग्रेस्कायेचो त्याग ताणें केलो
आनी देवाच्या राजाचो जावन तो जियेलो. तर ह्या संताची आनी चडकन अंकार मुरयेची देख घेवन आमी देवाच्या राजांत देवाच्या राजाच्या कुटुंबाचे संदेश जावन जियोंक फुडें सरया आनी ह्या खातीर देवाची कृपा हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमी मागून घेवया. सांगाता आमच्या आनी ह्या पोंतळाक भेट दिवच्या हर एका भक्तिकाच्या इराद्या पासत हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमी मागया. हे पवित्र रितीन मोगाळ भावान आनी भयणीनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण ओळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्हे हांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच अंकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. सोमिया काकुळट, सोमिया काकुळट, क्रिस्ता काकुळट, क्रिस्ता काकुळट, सोमिया काकुळट, सोमिया काकुळट. महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टां संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाखणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा, देवाचे शिळये, तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकुळट तू बापाच्या उजव्या बसलाय. आमचे मागणे मानून घे, कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती. देवा बापाचे महिमे, जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा ससनांच्या देवा, तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक कर्या बाबरताचो हुशार प्रसंगदार
आनी गरजे आकांतांत असलेल्यांचो तिरासरो करून दिलोय. ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजा आनी ताची मजत आमकां मेळ्ळो. आमच्या सुम्यांतच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भाव भयणीनो, नियमशास्त्र म्हळ्यार फुडें येवची आसलेल्या आशिर्वादाची एक सावळी. शिवाय तांचे खरे रूप न्हय. देखून परत्यान परत्यान वर्सान वरस म्हूण सदां काळ 3 बलिदानां भेटयली जाल्यारय ताचे वरवीं देवाचें आराधन करतल्यांक संपूर्ण करूंक नियमशास्त्र केदींच सकले ना. आनी जर संपूर्ण करची सकत ताका बी आसली तर असली बलिदानां भेटोवचे येदळूच बंद जाते आसले. कारण देवस्तुती करतले सकट एकच फावटी नितळ जाते. आपणे पातक आदरला म्हणले अंतस्करणाची कांतवणी तांचे तान पयस सरती. हाचे बदलाक असली बलिदानां हर एक वर्सा लोकांक पातकांचो उगडास हाडटात. कित्याक बैलांच्या आनी बकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप काडची सकत ना. ह्या पासतूच आपूण संवसारांत येतना क्रिस्तान म्हळे बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जाली, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. होम बलयो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवली नात. तवळ हांवें म्हळे, पळे हांव आयला. पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे शांत बरोवन आसलेले बरी, देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. पयले तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां होम बलयो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जाली वा तुका ती मानवली नात. तरी ही सकट नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवची तसली. उपरांत तो म्हणटा, तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हळ्यार तो पयलेंची आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या. देवाचे उतर हे. खुशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा. आपणे तुजी खुशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा. आशेन आशेन सर्वेस्पराची वाट हांव पळयले तलो. ताणे मुझेर भगवन दिश्ट घाली, मुझ्या उल्या कांदिले. एक नवें गीत ताणे मुझ्या तोंडांत घाला. आमच्या देवाचे कीर्तन के. आपणे तुझी खुशी करूं हांव येता सर्वेस पोरा. यज्ञ आनी भेटवण्यो तुका नाका जाले, पूण तुज्या उतरां मुझे कान उक्ते केले. होम आनी दोष परिहार बलयो तुवें मागूंक ना. तेन्ना अबळे हांव येता म्हणले हांवें.
बरी खबर वडले सभेंत हांवें परगट केल्या. मुझे तोंड हांवें धांपून दवरले ना. हें तूं बरो जाणा. सर्वेस्परा तुझे सडवणीची बरी खबर म्हज्या काळजांत हांवें गुप्ती दवरूंक ना. तुझ्या विश्वासीपणाचो आनी सडवणीचो हांवें सदांच प्रसार केला. तुझ्या निरंतरी मोगा आनी मायपासा विशीं वडले सभेंत उसारी नासता हांव रावूंक ना. अबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. अबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. सर्गा संसाराच्या धन्या हांव तुका अर्गां दिता. कित्याक सर्गा राजाचे घोट तुवें ल्हानांक उक्ते केल्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावलीं. पूण भायरच रावून ताणें जेजूक आपोवंक धाडलें. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसून आसलो देखून तांणी ताका सांगलें, अळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट गवणावन ताणें म्हणलें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण देवाची कुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, सुवार्थ्याचें वाचप आमी आयकलें. जेजूचे आवयन आनी जेजूच्या भावांनी जेजूक मेळोवंक येवचो संदर्भ हे सुवार्थ्यांत आमचे समोर दवरलेलो आसा. आनी जेजू कितें करता की म्हळ्यार हो संदर्भ ताच्या राजाचो स्वभाव, ताच्या कुटुंबाचो स्वभाव कितें गी म्हणून सांगच्याक उपयोग करता. कोण म्हजी भाव आनी कोण म्हजी भयण, कोण म्हजी आवय? तो म्हणटा, जी कोण सर्गियांसच्या म्हज्या बापाची कुशीक करतात तेच म्हजी भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय.
आमी पळयता मगळ भावांनो आनी भयणींनो, जायत्या जाणांनी हो एक संदर्भ जेजून मुरयेक अगौरव दाखयलो म्हणून सांगच्याक उपयोग केल्लो आसा. आमी पळयता प्रोटेस्टंट रिफॉर्मेशन ह्या काळांत हांव सुरू करन आतां वरेग हें वाक्य कातोलिकांनी मुरयेतें दाखोवची भक्त टिक्का करच्याक वापरलेलें आसा. कातोलिकांनी मुरयेतें दाखोवची भक्त टिक्का करच्याक ह्या वाक्याचो उपयोग जाल्लो आसा, जावनूच आसा आनी की जातलो. आनी ही टिका करच्या मुखांतर ते कितें म्हणटात गे म्हळ्यार, जेन्ना जेजूनच मुरयेक मान दिवना आसता या तिका तिजो जागो तिका दाखयला आसता, या तिका कनिश्ट स्थानाक देवयलें आसता, तिका सक्टा सवें समासम केला आसता, या कातोलिकांनी मात्र मुरयेक वयर दवरला. मुरयेक जेजू अगौरव दिता आनी कातोलिकां मुरयेक जायतो मान दितात. जी कोण देवाचे कुशी करतात ती म्हजी आवय, ती म्हजे भाव, ती म्हजी भयण म्हणच्या मुखांतर जेजू कितें करता की म्हळ्यार ती म्हणटात ती एकली देवाची कुशी केल्ली स्त्री. आमच्या मदें जायते जाणां आसात देवाची कुशी करची. हांव करता जावं पुरो, तुमी करता जावं पुरो, आनी एकलो करता जावं पुरो. जेजू कितें करता की म्हळ्यार ताच्या आवयक मुरयेक ह्या सक्टांक समासम करता. मुरयेक सकयल देवयता, पूण कातोलिकां मुरयेक वयर दवरतात. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या देवाच्या उतरांचो ह्या रितीन उपयोग केल्लो आनी आमची भक्त टिका केल्ली आमकां पळोवंक मेळटा. निजायकी जेजूची प्रतिक्रिया आमकां एका रितीन समजोवंक कश्ट, एका रितीन आमकां आजाप पावशें करता. पूण आमी इल्लेशे गुंडायेक गेल्यार निजायकी जेजू ह्या उतरा मुखांतर कितें सांगूंक सोदता तें आमकां समजता. हांवें म्हणयत जायत्या कारणांक लागून हांगा जेजू अगौरवान मुरयेक लेखता म्हणलें मानून घेवंक जायना. जायत्या कारणांक लागून हांगासर जेजू मुरयेक अगौरवान लेखता म्हणून मानून घेवंक जायना. त्या दोगूनी कारणां खंयचीं म्हणलें इल्लेशें आमी सोदून काडया. पयलें कारण कितें म्हळ्यार डेकालॉग, 10 कमांडमेंट्स, ह्या देवाचे उपादेश. निर्गमन पुस्तकांत 20व्या अवस्वरांत देव इस्रायल आसलेल्या थंय देंवता आनी तांकां 10 उपादेश म्हज्या मुखांतर दिता. आनी 10व्या उपादेशांत 4थो उपादेश कितें म्हणटा, तुज्या आवय बापायक मान दी. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, आवय बापायक मान दिवंक देवानच दिल्लो उपादेश. आनी आमच्या जेराल समजोण्या प्रकार आनी समजोणी सारकी तें कितें म्हळ्यार जेजू खंयचेय उपादेश मोडिना. मोडता गे जेजू खंयचेय उपादेश मोडता गे सांगा, मोडता गे मोडिना. जेजू खंयचेय उपादेश मोडिना.
जेजू खंयचेय उपदेश मोडटा म्हणून खंयच्याय एका वाक्या मुखांतर आमी दाखयलेलें जाल्यार अळे ह्या वाक्यांत आमकां कळटा कितें म्हळ्यार हांगासर जेजू देवाचे उपदेश मोडटा म्हणून सांगल्यार कितें जाता की म्हळ्यार आमी तें वाक्य सारक्या रितीन अर्थ करूं ना म्हूण जाता. समजलें गे? समजलें गे? कित्याक म्हळ्यार जेजून देवाचे उपदेश मोडूंक साध्यच ना. त्या देखून खंयचेय वाक्य काण घेवन हांगासर जेजू देवाचे उपदेश मोडटा म्हणून सांगल्यार ताचो अर्थ कितें? जेजू देवाचो उपदेश मोडटा म्हणलो अर्थ की या आमी समजली रीत सारकी ना म्हणून अर्थ. कितें अर्थ दिव्येत? आमी समजली रीत सारकी ना म्हणून आमी म्हणयेत न्हय गे. आनी त्या देखून मग भावांनो आनी भयणीनो आमी पळयता हांगासर हें वाक्य काण घेवन ह्या वाक्या मुखांतर जेजू मुरयेक अगौरव दिता, मान दिना म्हणून सांगल्यार ताचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार जेजू देवान दिल्ले उपदेशांचो चवथो उपदेश मोडटा म्हणलो अर्थ जाता. त्या देखून अशें सांगलेल्या वरवीं आमी कितें समजोव्यात गे म्हळ्यार आमी तें वाक्य अर्थ करून घेतलेली रीत सारकी ना. त्या देखून जी कोण मगाळ भावान आनी भयणीनो जी कोण हांगासर जेजू मुरयेक अगौरव दिता म्हणून सांगतात जाल्यार आमी तांच्या विशयान तितलें मात्र सांगयेत. तें कितें म्हळ्यार तुमी अर्थ करून घेतली रीत सारकी ना, सारकी ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो तर खंयच्या रितीन हें वाक्य आमी समजून काण घेवचें तें येवचें दुसरें सवाल, स्वाभावीक सवाल. खंयच्या रितीन आमी हें वाक्य आमी सारकें करून काण घेवचें. ताचो अर्थ ह्या रितीन आसा. जेजू हांगासर कितें करता की म्हळ्यार हो एक संदर्भ गरजेची एक शिकवण दिवंक वापरता. गरजेची एक शिकवण दिवच्या खातीर ह्या वाक्यांचो तो उल्लेख करता. न्हय मुरयेक अगौरव दिवंक बदलाक एक वर्ते शिकवण दिवंक. देवाच्या कुटुंबांत देवाक विधेयपण दाखोवच्याक प्राशस्त्य ह्या प्रायोरिटी दिवच्याक ह्या वाक्या मुखांतर तो आमकां आपयता. ह्या वाक्याचो सोम्या जेजू क्रिस्तान उल्लेख केल्याचो उद्देश कितें म्हळ्यार देवाच्या कुटुंबांत देवाक विधेयपण दाखोवंक आमी प्रायोरिटी दिवचें, प्राशस्त्य दिवचें. तो अर्थ. त्या देखून आमची प्राशस्त्य कितें, आमची प्रायोरिटी कितें? टू ओबे गॉड, टू ओबे गॉड. हें दाखोवच्या खातीर, हें शिकोवच्या खातीर, न्हय मुरयेक अगौरव दिवच्या खातीर जेजून ह्या वाक्यांचो प्रयोग केल्लो. त्या देखून म्हाका भावान आनी भयणीनो हें आमी सारकें करून समजोवंक जाय. तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार हांव आयलां ह्या संवसारांत एक नवें कुटुंब आसा करूंक. जेजू ह्या मुखांत कितें सांगता? हांव ह्या संवसाराक आयलां एक नवें कुटुंब, a new family, to establish a new family. I have come to establish a new family म्हणून तो सांगता. ह्या खातीर तो ह्या वाक्यांचो उपयोग करता. आनी हें कुटुंब मोगाळ भावान भयणीनो रक्त संबंधाचेर होंदोन ना, रक्त संबंधाचेर होंदोन ना. त्या देखून आमी बेजार पावचे म्हणून ना. हो मुरयेक एक वर्तें भाग फावो जालें रक्त संबंधांत ती जेजूची आवय जाली, मनीस जाल्ल्या जेजूची आवय जाली, देवाची आवय जाली. आमकां भाग मेळूं ना न्ही गे म्हणून आमी कंत करीचे म्हणून ना. कित्याक म्हळ्यार देवान आसा केल्ल्या नव्या कुटुंबाचे सांदे जावंक रक्त संबंधाची गरज ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कित्याची गरज आसा गे म्हळ्यार आमी देवाची कुशी पाळची गरज आसा.
देवाची कुशी तूं आनी हांव पाळटां जाल्यार देवान ह्या संवसारांत आसा केल्ल्या ताच्या कुटुंबाचे सांदे आमी जाता त्या देखून म्हाका भावान भयणीनो ती जावन आसा बरी खबर ती जावन आसा बरी खबर त्या देखून देवाक विधेयी जावच्या त्या आत्मीक नीज गजालीचेर ह्या देवाच्या कुटुंबांचे सांदे जावचे अवलंबून आसा त्या देखून वो अर्थ हांगासर जेजू दिता देखून जो कोण देवाची कुशी करता तो म्हजो भाव भयण आनी आवय म्हणून जेजू आमकां सांगता देखून म्हाका भावानो आनी भयणीनो जेजून आमकां फावो केल्ल्या त्या नव्या करारांत तूं खंयच्या देशाचो तूं खंयच्या कुळयेचो तुज्या खातीचो रंग खंयचो तुजें शिकप खंयचें तुज्या लागीं कितली आस्त आसा या तुजें मट्ट जिणे मट्ट कितलें तें खंयचेंय गरजेचें न्हय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या देखून हें सगळें गरजेचें न्हयच न्हय कितें गरजेचें म्हळ्यार म्हाका भावानो आनी भयणीनो वय क्रिस्तासोवें त्या नव्या सोल्ल्यांत आमी आसचें नव्या सोल्ल्याक आमी विश्वासी जावन रावचें तें गरजेचें विश्वासपण दाखोवचें नव्या सोल्ल्याच्या त्या रेग्युलेशन्सांक त्या नियमांक हांवें विश्वासी जावन रावचें देवान सांगलेलें आसा हांव जावन आसा तुमचो देव तुमी जावन आसात म्हजी परजा आनी हें आमी वळखून घेवन ते आमच्या देवाची कुशी करचें ते आमच्या देवाची सेवा करून आमी आसचें त्या देखून म्हाका भावान आनी भयणीनो ह्या संबंदांत कितें गरज गे म्हळ्यार न्हय आमचें रगत आमचो रक्त संबंद बदलाक जेजूचें रगत मात्र इम्पॉर्टंट हो सल्लो जेजूच्या रक्तान आसा केल्लो आनी त्या देखून ह्या संबंधाक आमी विश्वास जावन जियोवचें आमी विधेय जावन जियोवचें तें आमकां ह्या देवाच्या कुटुंबांचे सादें करता त्या देखून असली एक उत्तम शिकवण दिवचे खातीर ह्या शिकवण्याचो ह्या उतरांचो जेजून उपयोग केल्लो आसा न्हय मुरयेक अगौरव दाखोवंक त्या देखून हें आमी समजून घेवंक जाय असो अर्थ आमी करूंक जाय परत मुरये थंय आमी फाटीं आयल्या जाल्यार देवाची कुशी करच्या संगतींत मुरी आसा आमकां एक उत्तम देख पापा जोआंव पॉल दुसरो मुरये विशांत देवच्या एका शिकोवण्या वेळार अशें म्हणटा बडव्यान मुरयेक बरी खबर हाडलेल्या वेळार थंयसर मुरयेच्या विधेयपणाचें निदर्शन आमकां उक्त्यान दिसून येता थंयसर मुरी एक उत्तम देख आमकां दिता थंयसर ती कितें म्हणटा वय आपूण जावन आसा सोम्यांचे साकर्न तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं तुजे कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून ती म्हणटा आनी अशें म्हणच्या मुखांतर म्हाका भावान आनी भयणीनो देवाच्या कुटुंबांचे सांदे जावचें म्हळ्यार निजायकी कितें ताचो अर्थ कितें म्हणून आमकां मुरी सोडोवन सांगता मुरयेचे जिणे मुखांतर आमी समजता त्या देखून म्हाका भावान आनी भयणीनो मुरयेक आमी इतलो मान आमी कित्याक दिता म्हळ्यार ती केवल न्हय मुरयेक जल्म दिवन देवाच्या कुटुंबांचें सांदेपण घेता बदलाक देवाची कुशी करून देवाच्या कुटुंबाचें सांदेपण वर्त्या रितीन ती घेता आनी त्या देखून असल्या मुरयेक आमी वयर दवरून आमी तिचे परी देवाची कुशी
पाळचे खातीर तिका एक देख कन काण घेवंक तिका एक आदर्श कन घेवंक आमी मुरयेक मान दिता देवा मुरयेन देवाची खुशी केल्ल्या खातीर तिका फोवो आसलेलो मान तिका गौरव आमी दिता इतलो मान देवाची खुशी केल्ल्या मुरयेक इतल्या उत्तम मापान देवाची खुशी पडलेल्या मुरयेक आमी सकयल घालूंक जायना सकयल घालूंक जाता गे जायना आमी मान दिवंक आसा आनी तिची देख आमी घेवंक आसा ही देख घेवंक जेजू आमकां उलो दिता आनी त्या खातीरच आमी पळयता त्या कुर्साच्या मुळांत त्या जेजून मुरयेक आमच्या अधीन दिल्या आनी आमकां त्या मुरये अधीन दिल्या त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो मुरये बरी देवाच्या कुटुंबाचे सांदे आमी जावच्याक देवाची खुशी सदांच पाळच्याक आमी फुडें सरया ह्या पासत आमकां समेस्तांक कितें आदार गरज आसा तो आदार फावो जावं दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान फुडें व्हरता आसतना आमी मागया मोगाळ भावानो आनी भयणीनो देवाचो व्हड आदार मागून आमच्या गरजां खातीर आतां आमी मागया आनी आमची मागणी ताचे समोर दवरया सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापांक याजकांक धार्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभारांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रश्टाचार अनीत अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवजाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतींक भुलोवन तांची जिणी वगडायनाशें बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत करन सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांची मागणी आनी तेसावां तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुनशेताक आयल्यांत तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुजो भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टोंच्या पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल पिडेशिडेंतले तांकां निवार म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक ह्या पोन शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी 100 तांकां पाटी दी फुडें जावंक आसची बरीं कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या बोमगाळ बापा ह्या पुंतळाक येवन सांत आंतोनीचे विनवणेचो आदार सोदून तुजे समोर आमी आनी भक्ता आंतोनीन दवरलेली ती आमची मागणी तूं दयेन आयकून घे आनी दिसपडते जिणेन तुजे तावन गरजेचो आदार आमकां वाडोवन येवं दी आनी ह्या मुखांतर आमचें जिवीत संतोशाचें समाधानाचें भलायकेन भरलेलें जावं दी ह्या संवसारांत तुजी कुशीक कर तुज्या राजाचे सांदे तुज्या कुटुंबाचे सांदे कशें जियोवन हें संवसारी जिवीत संपल्या उपरांत त्या सर्गींच्या राजान तें सांदेपण संपूर्णपणे बगूंक आमकां जण एकल्याक तो फावो कर म्हूण आमी मागता हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमेन. तुका भेटून दी
अस्वीकार कर म्हूण आमी दयेन पडता. म्हज्या भावा भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गेंच्या बापा, तुजी महिमा परगटोवंक पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत आंतोनीची मोत उजवाडायली. त्याच पवित्र आत्म्यांक धाडून आमी संभ्रमतांव त्या गुटांची सड आनी सड आमकां वळख दी. ताच्या आदारान तांतूं फावो त्या मनान वांटो घेवंक आनी दिसपडते जिणेंत तांचो फळ काडून हेरांक बाबरताचो उजवाड दिवंक आमकां आधार दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पदवासो सांतांतून तुज्या भक्ताच्या मनांक हो दीस संभ्रम तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताचे शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्ट मरण सुसुंकपेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांच्या बगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
Bavarta so good pergatuya. Sumi Jesu melo, Sumi Jesu melo, Sumi Jesu jivan zala. O bavarta so good, ami pergata, Jesu novyane tholo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्यांची काल सुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी सुमेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवंत बापा, जेराल्ड आयजक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मळपळ्यांक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे मे सांगाती भगवंत जुजे तुजो पती, भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें सुशिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसवडकी पदवे आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सुम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जिवनाक आपयल्यांत तिनी जावन सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
आमच्या काळजान सोम्या तूं ये मोगन तुका स्वागत करता दुर्बळ बेडार काळीज मोजे नंदन जावन ते तुझ्या येण्यार पुण्य रूपाक तुका जावो मोजे आत्मीक पोषण जाता पुण्य रूपाक तुका जावो मोजे आत्मीक पोषण जाता सेवच्याक तुका भावना म्हाका पूण म्हाका तूं कृपेन भरता सेवच्याक तुका भावना म्हाका पूण म्हाका तूं कृपेन भरता म्हाका जिवीत जोडून दिवच्या जेसू मोने जावून आयलो पाका उपरांतले वयर काडच्या कुरीस मोगान तुवें वेंगलो पुण्य रूपाक तुका जावो मोजे आत्मीक पोषण जाता पुण्य रूपाक तुका जावो मोजे आत्मीक पोषण जाता सेवच्याक तुका भावना म्हाका पूण म्हाका तूं कृपेन भरता सेवच्याक तुका भावना म्हाका पूण म्हाका तूं कृपेन भरता प्रार्थुया सर्गेंच्या बापा भाग्यवंत आंतोनीच्या नोवेनाच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विश्वासान मागता हे पर्यंत तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भाव भयणींचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वसाशें कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडपकार केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक मोगाचो स्वागत सुमार 350 वर्सांचे चरित्र आसच्या पुणशताक येवच्या हजारो भक्तिकांक सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाचो व्हड आदार मेळिल्लो आसा ह्या पुंतळाक आयच्या दिसा पावलेल्या तुमच्याय पासत सांत आंतोन त्या देवा लागीं विनंती करून दी आनी जो आदार सोदून आमी तुमी हांगासर आसात तो आदार तुमकां तो फावो करून दी म्हणून हांव मागतां आनी सांगाता म्हज्या दिसपडत्या मागण्या वेळार तुमचे पासत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव बसयतां ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां आसात नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मेस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जवान हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मेस आसा हप्त्या मदें ह्या मंगळाराच्या दिसांनी कोणाक येवंक साध्य जाता पुंतळाची भेट करूंक साध्य जायना तांणी ह्या मिसांत वांटो घेवयेत ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक वांजेल रजार कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी फोना मुखांतर सुरवेस कळोवन येवच्याक विनंती ह्या पुणशतांत धर्मीक वस्तूंचें सुसज्जीत स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंपू कोंतां बेंतिण्यो सांत आंतोनीच्यो लानोड इमाज्यो जेजूची सुवार्ता बूक बायबल वाती आनी कॅलेंडर्स ह्यो जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात कातोलीक पंचांग सयत मेळटा खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दिवयेत
कोणाक मिसां दिवंक आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता हांव. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तुमच्या तांके प्रमाणे सर या उणें दिवन या जेवणा बाबतींत आधार दिवयेत. या पुणशेतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवंक आसात. या पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजन निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन. या योजनांचें काम जावचें तें तुमी पळयतात. हें योजन संपवन निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेतांव. आनी अशें दुर्बळ्यांतय जेजूकुस पळोवन जेजूची सेवा करचें हें एक मिसांव. या काकुळतीच्या कामांत तुमचें उदार मन दाखोवंक तुमकां मन आसा जाल्यार तुमचें दान ल्हान या व्हड जावं तें दफ्तरांत आमी घेता. ह्या योजनाचो विवर आटापचे मनावे पत्रां स्टॉलांत मेळटात. ते तुमी घेवयेत आनी विवर आपणावयेत आनी हेरांक दिवन हेरांतावनी ह्या योजनांक कांय तरी आदार मेळच्याक तुमी प्रयत्न करयेत. येवच्या म्हयन्यांत फेब्रुवारीच्या 15 तारखेर हांगासर रेलिकेची परब भोव दाबाजी कृतीन आमी संभ्रमता. ह्या फेस्ताक तुमकां समेस्तां कुटुंबा समेत येवच्याक हांव मोगाचें आपोवणें ह्या मुखांतर पाठयतां. त्या दिसा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर उडपीचो बिस्प अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझॅक क्लोब मिसाचें बलिदान भेटयता. 10 वरार मुर्दोम वाती आमी वांटतले हांव आनी दानीक मान आमी करतले हांव. सांजेर 4 वरार कन्नडा भाशेंत आराधन आनी सांगाता मिसाचें बलिदान आसतलें. भोव मनादीक मोन्सिंजर स्टॅनी डिसोजा शिवमोग्गा दियेसीसीचे विगार जेराल हे मिसाचें बलिदान सांजेच्या वेळार भेटयतले. परत ह्या फेस्ताक तुमकां स्वागत. ह्या फेस्ताच्या नांवार कोणायकी आदार दिवंक मन आसा जाल्यार तुमी पिरजेंत रावन ह्या दानी जावन हितचिंतक जावन ह्या मुर्दोम जावन आमकां आदार दिवयेत. पिरजेंत 15,000 ताचे उपरांत विशेष दानी 10,000 5,000 2,000 1,000 या 500 रुपये दिवन मुर्दोम दिवन ह्या बाबतींत तुमी आदार दिवयेत. परत तुमकां समेस्तांक ह्या फेस्ताक मोगाचें आपोवणें हांव दितां. ह्या फेस्ता विशयांतली माहिती तुमकां सामाजीक माध्यमा मुखांतर मेळटा जाल्यार या मेळ्ळ्या जाल्यार दयकन ती हेरां सगळे वांटून घेयात आनी ह्या फेस्ताची खबर सगळ्यांक पावयात. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार दवरतां. वाचपां वाचलेल्यांचो भोवतेची प्रार्थना वाचलेल्यांचो आनी सांगाता आयच्या दिसा संगीत दिलां फेलिक्स डिसोजा हंगलोर फिरगजेचो पियूस नगर फिरगजेचो ताचो उपकार दवरतां आनी सांगाता हर एका मंगळार किर्तनां गावंक आमकां कोमो करच्या रिना मेंडोन्साचोय उपकार दवरतां आनी सांगाता आयच्या दिसा गायन करूंक आदार दिला रोसी आनी तशेंच फिलोमिना टिचर आनी सांगाता हेरांनी सांगात दिल्लो आसा बांदूर तावन सांगाता बासरूर तावन तांचोय उपकार दवरता. तुमकां समेस्तान देव बरें करूं. नोवेनांची सुरवात आमी करया. नोवेनांचें गीत आमी गावया. जपा अबळे मारा सुगनवारा देव सारकाच्या नावान पळता कोणा पिडे बोरे जाता दर्या सांगले तो फरमायता आंगल्यांक पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा बुजोन धाडटा. पान नंबर 16 नोवेनाचें मागणें सांगाता म्हणया. हे वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोन सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारी फात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबोल दर्ये थंड जातात
बंदेवानांचे सांकळे तुटून पडतात, तोंटे उठून चलतात, कुरडे पळयतात, केप्पे आयकतात, मने उलयतात, भायर पडिल्ले वस्तू मेळटात, ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे मरमी आपाय ग्रास न पयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय. सर पात्यांनी तुजें दवर तुजे कोमाक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें. ये केरेकट्ट्याच्या असर्यांगरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तो पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचे देण्या विशेष ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. पयल्यान पयलें सांत आंतोनीच्या मजतेन देवान आमकां फावो केल्ल्या हर एका उपकाराचो आमी उगडास काडया. विनवणी केल्ल्या सांत आंतोनीस उपकार बवरता आसतना ही विनवणी स्विकार करून ताचें व्हड कृत्य आमच्या जिवितांत सांत आंतोनीच्या भक्तिकांच्या जिवितांत केल्ल्या देवाक आमी दिनवासुया. ताची स्तुती गावया, ताका अर्गां दिवया. एकल्याक कॅन्सर पिडेतावन सुटका मेळ्ळ्या, संपूर्ण गूण जाल्या ह्या पासत ती देवाक अर्गां दिता. दोगांक ताणें सोदून आसलेलें बरें काम फावो जालां. सेरिके खातीर मागलें, सेरीक मेळोवन बऱ्या रितीन काजार जालां. ह्या उपकारा सवें आमकां मेळिल्ल्या हेर उपकारांचोय आमी उगडास काडया. जेजूक जावं अर्गां उगलाप स्तुती. अर्गां तुका सुम्या जेजू, उगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू. आमचे इरादे आमचे तेसावां सांत आंतोनीच्या पांयांतळे आमी दवरया. ताची विनवणी करून देवातान व्हड आदार ताणें आमकां मागून दिवच्याक. परगांवांत आसलेल्या भुरग्यांक बरी विजा मेळच्याक, जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक, बोरवेलांत उदक मेळोवंक, कुटुंबांतल्या सौर सान्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, 12वे क्लासीच्या परिक्षेनी बरे अंक मेळोवंक, भुरग्यांक शिकोवंक बरी मत भलायकी आनी बरो फुडार मेळोवंक, दिसपडतो ग्रास सदांच फावो जावंक, गँग्रिना वरवीं जाल्लो गाय गूण जावंक, जेवता खाताना वोंकोंक जाल्लें बरें जावचें रावोवंक, बरें काम मेळोवंक, भाड्याच्या घरांत जण येवंक, कुटुंबांतल्या सगळ्यांक मतीक समाधान मेळोवंक, परगांवांत काम करतल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक, भुरग्यांचें देणें मेळोवंक, कातीची पिडा गूण जावंक, बरी सैरीक मेळोवंक, डायबिटीस नॉर्मल आसोवंक, जर्मनींत बरें काम मेळोवंक, केस जडचे रावोवंक, पाठीची दूख आनी डिस्क समस्ये गूण जावंक, भुरग्यान वायट सवयो सोडोवंक आनी वायट सांगात पयस करोवंक, युकेचें कामांचें स्पॉन्सरशीप विजा बेगीनच मेळोवंक, कुटुंबा समेत वावरा खातीर युरोपाक वचोंक जावंक, युकेची इंटरव्यू बेगीनच येवंक, काजारी जोड्यान मोगान मायपासान जियोवंक, सोरियासीस पिडेतावन सुटका मेळोवंक, पायल्स आनी शुगर बरें जावंक, घरा वचोंक वाट मेळोवंक, स्वंत बिझनेस करूंक साध्य जावंक, जाग्याक वाट जावंक, परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण आनी भद्रती मेळोवंक, मारीचे पिडेतावन सुटका मेळोवंक, कामांत आनी बिझनेसांत यशस्वी जावंक, एज्युकेशन लोन सँक्शन जावंक आनी न्यूझीलंड विजा मेळोवंक, ब्रिदींग समस्या उणें जावंक, दोळ्यांची दिश्ट मेळोवंक, जर्मनींत बरें काम मेळोवंक, येवंकासचे पयशे पाटी मेळोवंक, पांयांक गांठी गूण जावंक, सिस्टर जावंक गेल्ल्यान बरी सिस्टर जावच्याक बरी तरबेती आपणावंक, जागो नावार जावंक, शिकलें उगडासांत उरोवंक, SSLCंत बरें अंक मेळोवंक, मेडिकल रिपोर्ट बऱ्या रितीन येवंक, दुबयच्या कंपनींत कामांचे विजा बेगीनच येवंक, रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, वायट सांगातावन सुटका लाभोवंक, पिडा बरी जावन वावराक बेगीनच लागोवंक,
एकल्याचे 3 लाख रुपये फाटी येवंक बरी सैरीक मेळोवंक कितें आमच्यो गरजो आसा जाल्यार ह्या गरजा सगळ्या आमी मेळोवया सांत आंतोनीच्या पांयांतळी तो दवरया ताची सक्तीवंत विनवणी आमच्या मोगान बरोवन आमकां देवाचो आदार ताच्या मागण्यांत तो जोड दिता ह्या विश्वासान ताची ससाय आमी मागया आनी आमचे मागणें फुडें व्हरया ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळतदार देव ते मागणें स्विकारसूं दी सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्यान वरांतल्या पिडेशिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी आमेन सांत आंतोनी आमा पासून विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फसोवचे खातीर प्रार्थुया सर्व पदवेदारा देवा तो एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगडाप दिवं आनी वर्णूंक आमकां फावो कर पिडेस्ता खातीर विशेष मागणें आनी तशेंच रेलिकेचो आशिर्वाद सोम्यांचे नांवी आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या देन आयक आमचे मागणें आनी म्हजी भक्त तुजे मुखार पावून दी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रार्थुया सर पदवेदार आनी सासान देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल सर्व बंदपासांतले तांकां सोडय मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भगवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे म्हळ्ळे दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडुलीन ती तुजे साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पसारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं जेजू सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमच्या भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळ्ळो तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सर्व पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो आयच्या दिसा आमी सेवंकवेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया प्रार्थुया सर्गींच्या बोमगाळ बापा तुज्या उदारपणा खातीर आमी तुका अर्गां दिता आनी हें जेवण तुज्या उदारपणान तुवें दिल्लें म्हणून तें आमी स्विकार कर ह्या जेवणांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद वोत म्हणून आमी मागता ह्या वरवीं हें जेवण आमकां सांगाता हाडून दी सांगाता दवरून दी आमचे तें आसची पिडा पयस करून दी आमकां भलायकी दिवून दी आनी सदांच तुज्या मोगाचो उगडास आमकां करचें तसलें हाडचें तसलें आनी तुज्या मोगाचेर बावर्त दवरून जिवीत फुडें व्हरचें तसलें जेवण तें जावं दी हें जेवण आमकां हर एका मंगळारा दिवंक कुमो करच्या सर दानींचेर तांच्या कुटुंबांचेर तुज्या आशिर्वादां घाल सर तांचे इरादे तूं पंता पावय आनी जें बरेंपण आशेवन ताणें दान दिल्लें आसा तें बरेंपण उदारपणान तूं तांकां फावो कर आनी ज्या उपकाराक लागून हें जेवण दिल्लें आसा तसले उपकार जायते तांच्या जिवितान आनीकय व्हड मापान तूं कर आनी अशें हें जेवण तुज्या बेसावांनी आमकां बरचें तसलें जेवण जावं म्हणून आमी मागता हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमेन तुझे ससी आयल्या वडा
माझ्या पगारा मजदारा जिणे तुझे देखे बरे आम्हा सर्वा सांतांतो सांतांतो अजाबाच्या सांता माग साहेबा आमचे पास जेसू लागे सदा सांतांतो सांतांतो अजाबाच्या सांता माग साहेबा आमचे पास जेसू लागे सदा मोकाळ पुत्रा सोबेन ओंकार मोरी आशीर्वाद देव आमकां जेजूच्या पवित्र काळसा भुरग्यांक तुज्या दितचे आशीर्वाद भगवान क्रिस्तुचे देवान आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಂತರಾದ ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಪೂಜಾ ಅವಶೇಷದ ಮಹೋತ್ಸವವನ್ನು ಫೆಬ್ರವರಿ ತಿಂಗಳ 15ನೇ ತಾರೀಕು ಶನಿವಾರದಂದು ಅತ್ಯಂತ ಸಂಭ್ರಮದಿಂದ ಮಲೆನಾಡಿನ ತಪ್ಪಲಿನಲ್ಲಿರುವ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆಯ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಆಚರಿಸಲಿದ್ದೇವೆ. ಅಂದು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ 10:30ಕ್ಕೆ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಹಬ್ಬದ ಸಾಂಭ್ರಮಿಕ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಪರಮಪೂಜ್ಯ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರ ಇವರು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ ಹಾಗೂ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರ ಗುರುಶ್ರೇಷ್ಠರಾದ ಅತಿ ವಂದನೀಯ ಸ್ಟಾನಿ ಡಿಸೋಜರ್ ಅವರು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ ಅಂದು ಮಧ್ಯಾಹ್ನದ ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇರುತ್ತದೆ. ಬನ್ನಿ, ಜುಬಿಲಿ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಸಂತರ ಪುಣ್ಯ ಸ್ಥಳವನ್ನು ಭೇಟಿ ಮಾಡಿ ಸಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ವರಧಾರೆಯನ್ನು ಬೇಡಿ ಪಡೆದುಕೊಳ್ಳಿ.